सगळ्यांक येवकार सुनील गांवकर रेव्होल्युशनरी गोवन्स सांगे। सो येता ते 19 डिसेंबर रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एक जाहीर सभा दवरली आसा म्हापसा। सो गोयचे अस्तित्व राखपाक आनी गोयचे जे अस्तित्व काबार करपाक ह्यो नॅशनल पार्टी फुडें सरली आसा। आज गोयचे अस्तित्व राखपाक ह्यो दोनूय नॅशनल पार्टी अपयशी ठरले आहा। आज तेंच्यांनी आमचे अस्तित्व घाणा दवरले आहा। सो गोंयकारांनो विचार करात, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हेच आमकां पर्याय आसा, ना जाल्यार आमचे गोंय आनी गोंयची अस्मिताय काबार जातली। येणारी जी पिळगी आसतली गोंयकार, जी गोंयकारां पिळगी आसा ती फुडली पिळगी आसतली ती तांकां गोंय उरपाना। सो विचार करा, हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन जाहीर सभा दवरली आसा म्हापसा। सो बरी संख्येन लोकांनी हजर रावपाचे आनी गोंयची अस्मिताय अस्तित्व राखपाक तेंको दिवपाचो। देव बरें करूं। आरजीच्या क्रांतीन आमी झोकून दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया।